हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलचे आमच्या गोंया खातीर. अरे तुमी करपाक तरी उठल्या कितें तें आमकां सारकें सांगा. गोंय राखपाक बसयल्लें तुमकां, विकून खावपाक आनी भक्षण करपाक न्हू, आमच्या भुरगेपणाची इज्जत डावार लावपाक न्हू. ड्रग्ज हब करून जालें, मागीर ट्युरिस्ट हब करून जालें, सगळें जालें, कसिनो हब करून जालें. कितें रे आतां आयज रेप हब आनी मर्डर हब करूंक उठल्यात. हय, आनी हे आमी लोक सगळे वगी रावन पळयता, हांकां कोण विचारिना. अरे एवरी सेकंड डे कोणाचो ना कोणाचो मर्डर जाता मरे, एवरी सेकंड डे रेप मरे, आनी ल्हान ल्हान भुरग्यांचेर रे. सोंपता रे तुमकां हें मात सुद्दां दया माया ना. म्हटल्यार आमी, म्हाका सांग, आतां धाकट्या भुरग्यांची स्कुलान घालता न्हू, आवयनी सकाळी वचून त्या भुरग्यांच्याच फाटल्यान रावपाचें आनी आनी काय काम धंदो ना. आं, तुमी होम डिपार्टमेंट कितें करतात रे? होम डिपार्टमेंटाचें काम कितें रे? आज इंटेलिजन्स तुमचें खंय आहा डिपार्टमेंट तें? आं, हे क्रायम जे वाडटात न्हू, हेचेर कंट्रोल कोण हाडटलो रे? आं, आमी अशे एक्टिविस्टांनी बोब मारून मारून तुमकां जागोवपाक जाय. हें काम मरे तुमचें. तुमी आख्खे उठले गोंय विकून खावपाक. कोल हब करून जालें मरे, कितें रे, पर्यावरण नश्ट करून जालें, आतां हें करा. अरे वायट दिसता कित्याक खबर आहा मरे, ती येदी येदी भुरगीं मरे, तेंचे जे रेप जातात न्हू, तुमकां मरे दूख जायना मात सुद्दां, मात सुद्दां काकळूत ना, दया माया ना. कितें रे, म्हाका एक सांग, आयज ही आमची ही गोंय गोंय भुमी एक टायमाचेर स्वर्ग म्हणटाले, नरक करून सोडलो मरे तुमी, नरक केलो मरे. आं, सत्ता भोगूंक पावतले रे तुमी, भोगूंक पावनाका आमच्या भुरग्यापणाक डावाचेर लावन. आयज सिद्धी नायका असल्या भुरग्याक न्याय मेळना मरे, आनी सरकार चलयता तुमी. तूं तुमच्या अकलेक आमी मरे इटल्या सारके. खरें सांगता तुका, गोंयकार अक्षरशः इटला सारको. एका वाटेन म्हारगाई आनी आतां एका वाटेन क्रायम रेट. आयज परिस्थिती अशी आहा, केन्ना कोणाचेर काळ घालो घालीत न्हू तें सांगूंक शकना. आयज कोणाच्या दुसऱ्याच्या आवय बापायचेर येयला, फाल्यां म्हाजेरूय येवंक शकता, कितें कोणाचेरूय येवंक शकता. आयज सरकाराची जबाबदारी ही आमच्या धाकट्या धाकट्या भुरग्यांक प्रोटेक्शन दिवपाची. अशेंच जर चलत रावलें न्हू जाल्यार आमी ओगी रावचे ना, पयलींच सांगता. देव बरें करूं.